her grandson moves with a book of constitution, villages, and says that constitution is in danger. People should ask him, where was the constitution in 1975 when emergency was declared and lakhs of people were imprisoned in the country? आज बाब दिगंबर कामतीचेर गंभीर टिका करपाची गरज आसा. I strongly condemn the statements made by Shri Digambar Kamath on constitution and emergency. बाब दिगंबर कामत ह्या दिसांनी कित्याक उलोवपाक लागला. ताका एक भूक निर्माण जाल्ली आसा, एक मिनिस्ट्री मेळची, स्वताच्या भलायके खातीर एक पावर येवची, ह्या खातीर तो आज ही हॅज टेकन पीपल फॉर ग्रांटेड. ताका इमोशन्स, सेंटिमेंट्स कितें म्हणटे ताका कांयच खबर ना. ही इज रेस्पॉन्सिबल सिटीजन, ही इज रेस्पॉन्सिबल MLA आणि एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तरी तो असले स्टेटमेंट करता. एक वायट उदाहरण दिता तुम्ही लोकांक. तुमकां एक कांयच पडून गेल्लें ना. त्या वेळा इमर्जन्सी जाली, वॉज डिक्लेअर्ड एज पर कॉन्स्टिट्यूशन फॉर वॉट एवर रिजन्स. आज तुमकां हांव सांगता, आज मडगांवां तुमी एक अनडिक्लेअर्ड, एक अनकॉन्स्टिट्युशनल इमर्जन्सी डिक्लेअर केल्या. तुमकां कांयच पडून गेल्लें ना. तुमी सगळे लोकांचे फंडामेंटल रायट्स सप्रेस केल्ले आसा, थॉट प्रोसेस सप्रेस केल्लो आसा. तुमकां कोणाले कांय पडून गेल्लें ना. तुमचो हांव जाणा स्वभाव कितलो. तुमकां एका खांद्यार हात दवरून सांसकुपाक आनी दुसऱ्या हातान चिमटो काडपाक बरे तरेन खबर आसा. लोक तुमकां भितात आनी हे तुमी हाजे एक एडवांटेज घेतात. हे तुमी चुकीचे स्टेटमेंट हाजे फुडें करनाकात, ही म्हजी मागणी. ज्या काँग्रेस पार्टीन हाका 5 वर्सां एक राजाचो हें दिल्लो, स्थान दिल्लो गोंयच्या सरकारान, त्या काँग्रेस पार्टीचेर तो उलयता म्हळ्यार पयलीं सद्या लॉज. आनी ह्या हाजेर सांगपा म्हळ्यार काँग्रेसीन माफी मागपा पडटा लोकांची, की असले नालायकाक, असले सारके अनग्रेटफूल पर्सनाक चीफ मिनिस्टर म्हूण 5 वर्सां त्या चीफ मिनिस्टरच्या स्थानार बसोवन दवरलो म्हूण सांगपा म्हळ्यार ही चड माफी गरजे आसा. सांगपा म्हळ्यार एमर्जन्सी जी जाल्ली ते टायमार कोणे विड्रॉ केली फायनली? काँग्रेसीनच विड्रॉ केली. कित्याक आनी ते जाल्यार 18 म्हयन्या भितर. आज सांगपा म्हळ्यार 2014 ते आज पासून एक अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी चल्ल्या आनी ताजो परिणाम सगळ्यांचेर आसा. सगळे भाशेन एमर्जन्सीचो इफेक्ट जाल्लो आसा. अनडिक्लेअर्ड आहा ती ह्या BJP सरकारा मार्फत. त्या टायमार कोणाच लोकांचेर इफेक्ट जावना आनी त्या खातीर पयलीं सद्याक काँग्रेसीक इवन एमर्जन्सी घालून एमर्जन्सी लिफ्ट केले उपरांत सुद्दां जेन्ना इलेक्शन जाली तेन्ना काँग्रेसूच सत्तेर आयली. हें ताका खबर नासतलें प्रोबेबली, कित्याक लोकांचेर असर जाल्लो बारीक लोकांचेर, जाल्यार परतून काँग्रेस गव्हर्मेंट येवपाक शकनाशिल्लें. हें ताका खबर ना. सो तांणी सांगपा म्हळ्यार इंदिरा गांधीचेर असले हें दिवप, स्टेटमेंट दिवप, हें एकदम रॉंग. आनी तें जाल्यार केन्ना? जेन्ना तूं चीफ मिनिस्टर जावन गेलो 5 वर्सां तें जाल्यार, आज तूं लाचार जावन एक मिनिस्ट्री पदा खातीर, एक मंत्री जावपा खातीर इतली लाचारी करता की तूं BJP खातीर कितें करपाक शकता, सोदता म्हळ्यार तांकां प्लीज करपाक तांच्या हायकमांडाक. सो हें तुजी लाचारी दाखयता सांगपा म्हळ्यार. आनी एक दुसरें म्हणलें जाल्यार तुवें जेन्ना येदो व्हडलो पोस्ट भोगलो चीफ मिनिस्टराचो आनी तूं एक मंत्री पदा खातीर तूं हें सामकें इतलें सामकें पांय पडल्या भाशेन दाखयता. ही तुका हें सांगपा म्हळ्यार एक पनिशमेंट म्हळ्यार जाता. कित्याक जेन्ना काँग्रेसीन आसतना कोणूच जावं तो काँग्रेसमॅन, ताका सदांच काँग्रेस एक आपलें इंडिपेंडंट हें दिता, इंडिपेंडंटली जगपा दिता. आज जे BJPन आसा तांकां तांच्या हायकमांडाक आनी ज्या लिडरांक, सेंट्रल लिडरांक प्लीज करपा खातीर इवन जे मनान पटना तें सुद्दां करपा पडटा आनी आपल्याक कितें तरी फेवर मेळपाक वा आपल्याक BJPंतल्यान फायदो जावपाक, आनी ना जाल्यार BJPंतल्यान प्रोटेक्शन मेळपाक. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.